देवा तूं आमचो ओरो, तुका बसून मोडूंक येता. देवा तूं आमचो शिवो, जिवीत तुका भेटोवंक दिता. देवा तूं आमचो ओरो, तुका बसून मोडूंक येता. देवा तूं आमचो शिवो, जिवीत तुका भेटोवंक दिता. बापा उदक आज्ञा, उतर मोयवास आसा. बापा उदक आज्ञा, उतर मोयवास आसा. बापा उदक आज्ञा, उतर मोयवास आसा. Papa putakatnya, undur moymas asa. Dewa tuam sawa, tu sapusur boku kita. Dewa tuam sawa, tu cimutut magung kita. Dewa tuam sawa, sapusur boku kita. Dewa tuam soada, tuci bosot magu kita. अशा प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या मध्ये हे पळे दोग आमचे पाद्री भाव आसात. जो मोदें मुखेल याज्ञिक आसा तो, ताचें नांव फादर आल्फ्रेड वाज. आमचे आदलें गोंय ओल्ड गोवा वारादाचो म्हणजे डिनरीचो डीन तो, आनी आदलें गोंय इगोर्जीचो पादविगार. ताच्या बाजूक आसा तो फादर ओलाव कायादू, डायोसिजन सेंटर फॉर सोशल कम्युनिकेशन्स मिडिया हाचो दिरेतो. तुमच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान ह्या म्हज्या दोगांय पाद्री बाबांक हांव येवकार दितां. आनी आमकां ही भेट सगळ्यांक बरी मुक्तीची आनी ओत्मीक फायद्याची जावची म्हूण आमी सगळ्यांक हें करूंक वावुरचें म्हूण हे आमचे आवडे तुमकां भरगुटून आनीक फावटी तुमकां आनी ह्या पाद्री बाबांक सगळ्यांक म्हजो मोगाचो येवकार. ह्या आयचे मीस आमी निकोला पियेदाद आनी नेलिडा फेर्नांडीस लोथुली तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक आनी तांचे कुटुंबूय भलायकेन सांबाळून आमी भेटयता. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोनिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. बगाल भाव भयणांनो, सांत जुजेबाजाचे परबेक तयारीचो आयज 8वो दीस. आयच्या दिसा ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. पवित्र स्नाना वरवीं ताणें आमकां अभिशेक केल्या. राजकारणा मोलार चलतल्या आनी हेर वायटांचेर आड वावरूंक. दर दिसाक राजकारणा मोलार चलतले तशेंच समाजान वचतले हेर वायट वर्तमानपत्राचेर आमी वाचता, टीव्हीचेर पळयता. राजकारणा मोलार आनी समाजांत वायट आसा हाचो दुबावूच ना. आनी ही म्हायती आसुनूय जायते फावटी कांय नकलो जाल्या परी तोंड बंद करून आमी रावता. जायते फावटी अशेंय आमचें चिंतप जालां. ओनीत फटिंगपण, नगोवणी आनी हेर वायट ताका केलां. म्हाका कित्याक पडलां? पवित्र स्नाना वरवीं देवान आमकां अभिशेक केल्यान म्हणटोच राजकारणा मोलार चलतल्या आनी हेर वायटाचेर आड वावरूंक आमकां व्हड जबाबदारी आसा म्हूण आयचो विशय आमकां उगडास करता. हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना
पवित्र स्नाना वरवीं आमकां दिल्ली जबाबदारी ओळखून घेवन सांत जुसेबाजा भाशेन काळजीदारपणान राजकारणां मळार चलतल्या आनी हेर वायटांचेर आमी निशेध मारूंक देवाची कृपा आमकां मागुया. तशेंच आयचो दीस दिओसिसाच्या लोकसंपर्क साधनाच्या आनी न्याय सभेच्या ट्रायब्युनल वावरा खातीर भेटयल्या तेन्ना ह्या माताल्या खाल चलतलो वावर आमचे दिओसिसींत फळाबरीत जावंक आनी जी कोण हो वावर फुडें व्हरूंक भार घेतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसांत मागुया. देवान आमकां जण एकल्याक एक कार्य दिलां. आमच्या समाजांत वावरूंक आनी समाजाची उदरगती पासत आमी अदीक नेट दिवंक. पूण जायते फावट आमी फुडारी विचून काडटा आनी तोंड बंद करून ओगी बसता आनी असले परिस्थितींत समाज वायट जाता. आमची जबाबदारी असले बेजबाबदारपणांत उडकुया आनी देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणी मागुया. हांव फातकी सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसगण्या उचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान उचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. होमोसो अपराध होमोसो बडोपराध. देवसोद भाग्यूक सदांच सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. सोमिया प्रार्थुया. देवा तुझ्या याज्ञिकांनी आमच्या गोंयच्या आस्कऱ्या सांत जुसेबाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सभेक आजेच्या शिमा पर्यंत परजोडायली. तुज्या चाकरान तुजे दैवीक उतर परगटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पसलोले. तुजे पुर्जेचेर तुजी दयाळ दिश्ट का. ताचे मजतीन आमचो बाबार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें म्हणटा, इस्रायलाच्या 3 व 4 कुणाक लागून हांवें निर्णय घेतला तो हांव फाटीं घेवचो ना. कित्याक तांणी प्रमाणीक मनशांक दुडवान विकली आनी गरीबांक वाणाचे जोडयेक. असोक्ताच्यो तकल्यो ती मोस्तितात आनी गरीबांक आपले वाटेवेली कुशीण लोटतात. म्हजे पवित्र नांव बोश्टाव पूत आनी बापूय एका चेडवाशी आड पडटा. गहाण कशी घेतलोली आंगोस्त्रां घालून दर एके वेदीशी न्हिदतात आनी आपल्या देवाच्या मंदिरान दोंड घालून घेतिल्ल्या दुडवांचो सोरो ती पियेतात. तरी ताच्या दोळ्या मुखार हांवें आमोरितांचो नाश केलो.
ह्या मनशाची उंचाय देवदार रुखा परी आनी सिंदूर रुखा भाशेन ते मजबूत. उंचल्या फळां आनी झोपलींतल्या पाळां सयत हांवें तांचो नाश केलो. हांवेंच तुमकां इजिप्त देशांतली भायर काडलोली आनी आमोरितांचो गांव तुमी तुमचे स्वाधीन करचे खातीर 40 वर्सां हांवें तुमकां अराण्यांत भोंवडायलोली. देवाचे उतोर्ये आमचो जबाब जावं दी. देवाची परवा करिनात ती सगळीं तुमी चोत्राय धरात. परतून म्हणुया, देवाची परवा करिनात ती सगळीं तुमी चोत्राय धरात. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें फुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे सुमर्तीची करताय बेपरवा आनी म्हजी उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब, देवाची परवा करिनात ती सगळीं तुमी चोत्राय धरात. चोराक देखना फुडें तूं ताचे फाटल्यान धांवताय आनी परदवारां सांगाती दीस काडटाय. खोटेपण ओकूंक मात तोंड उगडटाय आनी तुजी जीब पेल्याक पसूंक जाल्यार सुडसुडीत हालता. जबाब, देवाची परवा करिनात ती सगळीं तुमी चोत्राय धरात. सुस्त बसून तुज्या भावाक तूं कातोरताय. तुजेच आवयच्या पुताचेर बोगलांठां घालताय. असलीं तुजी कर्तुबां आनी हांव ओगो रावचो? तुजे सारको म्हाका करूंक सोदताय. जबाब, देवाची परवा करिनात ती सगळीं तुमी चोत्राय धरात. देवाची परवा करिनात ती सगळीं तुमी चोत्राय धरात. हांव तुमकां सोडचो ना आनी तुमकां निवारूंक कोणूच आसचो ना. जो कोण दिनवासनेचो येवजण भेटयता तो म्हाका मान भोवमान दिता. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. जबाब, देवाची परवा करिनात ती सगळीं तुमी चोत्राय धरात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorves potum cei soviosu. Zuava pormoni Jesu Christa ce shuhu fortoma. जुदेवाची पास्काची परब लागीं पावलोली. जेजू जेरुजालेम गेलो. देव मंदिरान बैल, शेळयो आनी पारवे विकताले ते आनी सावकार आपल्या वेपाराच्या मांडार बसलोले ते ताका सांपडले. ताणें दोरयाची एक सोयती केली आनी ती घेवन तांकां सगळ्यांक शेळयां बैलांक सयत देव मंदिरांतले धांवडायले. सावकाराचे दूड ओतले आनी तांचे मांड उमटिले. पारवे विकतोल्यांक ताणें म्हणलें, हें सगळें हांगासरलें काडात आनी म्हज्या बापाचें गोर तुमी वेपाराचें गोर करूं नाकात. तुज्या गोराच्या मोगान हांव लासतां अशें बरयलेलें आसा म्हूण ताच्या शिसांक तेन्ना उगडास आयलो. जुदेवांनी ताका म्हळें, अशें करूंक तुका पदवी आसा म्हूण कसली कुणां तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता?
जेजून तांकां परतीपाळ केलो. हें मंदीर तुमी मोडात आनी 3 दिसांनी हांव तें नव्यान बांदून दितां. जुदेवांनी ताका म्हणे, हें मंदीर बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी 3 दिसांनी तें तूं नव्यान बांदतलोय. पूण तो आपले कुडीच्या मंदिराची खबर करतालो. जेन्ना जेजू मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो तेन्ना ताणें अशें म्हणलेलें म्हूण ताच्या शिसांक उगडास जालो. आनी जेजून उलयलेल्या उतरांचेर आनी पवित्र पुस्तकाचेर तांणी विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे वर्तमाने बाबा भयणीनो, आयचे दिसा आमचे मुखार एक जबाबदारीचो विशय ह्या आयचे नवेन दवरता. हे जबाबदारीच्या विशयांत आमी राजकरणीक मोडार वावुरतल्यांची जबाबदारी पळयता आनी तातूंत आमी कितली जबाबदार जावंक जाय हाचेरूय आमचें मोन आमी घालता. बाग्योन जुसेवास कितलींच वर्सां आदीं जियेलो आनी तरी त्या काळांत लेगून जंय मिकळीताय आनी सत्य आज आमकां आसा तशी नासली, तरी पूण आपल्या अंतस्करणांत देव आपणाक कितें तरी सांगता आनी बरें करूंक आपयता हातूंत ताणें पावलां मारलीं. समाजाचे चालीर तो कडकसाणेन उलयलो. बकरून तो खानारांत वावुरतालो तेन्ना कातूंक लोक गरीब आसलो आनी तांचे गरीबसाणीक लागून तांचे घरांत उदरपसण जायनासले, जेवंक खावंक मेळनासलें. हाका लागून जायतीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक गुलामा कशी विकताली आनी हे असली परिस्थिती चाल कशी जाल्ली ती ताचेर तो झुजता आनी आपणा लागीं कितें आसलें तें दिवन लेगून ह्या असल्या भुरग्यांक सुटका दिता. कनारांत तो श्रीलंकेन पावलो आनी थंय डाच सरकार काल्विनिस्ट धर्म पाळटाले आनी तेवूय बी कातोलिकांक धमकावणी दिवंक आनी तांकांय कोश्टावंक लागलेले. 12 डिसेंबराचे 706 वर्साक सरकारान एक कायदो काडलो आनी ह्या कायद्या प्रमाणे कातोलिकांनी फकत काल्विनिस्तांचे इगर्जेंत येवन थंय तांणी देवाक बसूंक जाय आसलो. कातोलिकांची सगळीं इस्कॉलां बंद केल्लीं आनी तांच्या भुरग्यांनी तांच्या इस्कॉलांनी येवन शिकूंक जाय आसलें. हे तरेन ही ओनीत कशी चलताली आनी खऱ्यांनीच ओनीतूच ती थंय तो आपलो आवाज उखलता. एक चीट बरयता, गौडीक चीट, आनी हातूंतल्यान सगळे लोकांचो तो तेंको घेता आनी समाजांत जागृताय हाडटा. बाबा भयणीनो, आमी जागृत रावप आनी जागृतायेन दुसऱ्यांकूय आमी बरें करूंक शिकोवप हातूंत एक क्रिस्ती जबाबदारी. आयची वाचपाय आमकां हेच नदरेन चलयतात. पयलें वाचप आमी आमोस प्रवाद्याचे आयकलां आनी आमी जाणो आमोस प्रवादी समाजांत ओनीत चलताली तांचेर झुजपी प्रवादी आनी थोड्यो वस्तू ज्यो हांगासर आमकां मेळ्ळ्यात त्यो आमी समजून घेवया. ताणें पयल्या वाचपांत आमकां ती मेळ्ळां. हांवें निर्णय घेतला तो हांव पाटींक घेवचो ना, कित्याक तांणी प्रमाणीक मनशांक दुडवान विकलीं आनी गरिबांक वाणाचे जोडयेक. येताचो पयलें थंय लोक असोच गरीब आनी दुर्बळ येवंतर आसली. जेरोबोआम दुसरो राजा आसलो तेन्ना इस्रायलांत, इस्रायल पुर्चेचो उत्तर इस्रायलांत ताणें बरो वावर केल्लो आनी हाका लागून तांच्या गांवांत शांती वसताली, झुजां नासली, जायती उदरगत जाल्ली. पूण हे उदरगतीचो फायदो सगळ्यांकूच मेळूंक नासलो. जायतीं जाणां गिरेस्त आनी त्या कांय वदीक लोक
दुर्बळ आणि गरीब आणि गरिबांची परिस्थिती सारखीच पाड जायत गेल्ली आणि हाका लागून ती विकताली आणि देखून ते म्हणटात तो म्हणटा प्रमाणीक मनशांक दुडवांनी विकली रुपयाचे नाणे दिवन आणि गरिबांक वाणाची हार घालून ती घेताली म्हणटच गरिबांक सारखीच किरपोड कशी लिखो ही जाल्ली तांची चाव तांच्या समाजांत वस्तुऱ्यांक बी मान आसलो पूण जायत्यो वस्तुऱ्यो दुर्बळकायेक लागून घरांनी वावर करताली आणि दोनी तांकां मनशां कशी लेखचे सुवातेर तांकां वस्तू कशी लेखताली तांचे मर्यादेक लागून अपमान करताली आणि तांचो कायदो जोर वस्तुऱ्यांक सांबाळूंक जबाबदारी दितालो दोनींच आणि तांचे आवय दुनियाचे पूत लेगून तांचे सगळे वायट चाली पाळटाली असल्यांचेरूय आमोस प्रवादी आपलो कडक आवाज उखलता गरीब लोक इतलो गरीब जाल्लो जायती फावट ती रिणां घेताली आणि रिणां फारीक करूंक जायना तेन्ना तांची घरां चोरून व्हरताले असली ओनीत जी वसताली ताचेर आमोस प्रवादी आपलो आवाज उखलता आणि समाधान करूंक नीत हाडूंक तो देवाचे उतर तांकां परगट्टा नवे करारांत आमी जेजूची खबर आयकुल्या जेजू देव मंदिरांत भितर सरलो आणि देव मंदिरांत भितर सरलो तेन्ना तो ह्या मंदिरांत बाजार चलतालो आणि हो बाजार कसलो जिदेवांच्या कायद्या प्रमाणे 21 वर्सां भरल्यान ते जिदेवान कपेलाचो दोंड फारीक करूंक जाय आसलो आणि हो दोंड कितलेच तरेचे नाणे दिवन आणि हे सहकार आसले तांचे काम ताका सोंपें करूंक आसले पूण ते तांचो वावर कायदो पाडपाचो आगोड करताले आनी ताका नागयताले तशेंच तांणी मोनजातीच्यो बोलयो भेटूंक जाय आसल्यो आनी जुदियो लोक पयसान येतालो तेन्ना थंय देव मंदिरांत तांकां ह्यो बोलयो मेळूंक सोंपेपण आसलें आनी सोंपेपण म्हळ्यार तांणी मोनजाती हाडिनासतना थंयच्योच घेवन त्यो देवाक भेटूंक पूण त्यो इतल्यो म्हारग विकताले की दुर्बळां लागीं ती घेवंक जायनासल्यो हाका लागून दुर्बळां आपूण येताना मोनजाती घेवन येताली आनी मोनजाती देवाक भेटोवचे खातीर त्यो एक समिती आसली जी मोनजाती तपासताली आनी समितीचे वांगडी वेगवेगळी निबान दिवन ह्यो मोनजाती नाकारताल्यो आनी दुर्बळांचे अशे पयशान पयशे घेवन ह्यो साद्यो मोनजाती म्हारग विकताली आनी हाका लागून जेजू मंदिरांत भितर सरलो तेन्ना तांचे मान परतिता आनी मोनजाती विकताले तांकां धांवडायता कित्याक ज्यो बोलयो ती भेटयताली त्यो बोलयो प्रमाणीकपणाच्यो नासल्यो आनी जेजू धांवडायता तेन्ना आपूण आतां नवो मेंढरो ह्या मंदिरांत जेजू भितर सरता आनी जेजू आपूण आपली बोली भेटयतलो जाचे वरवीं ह्या मोनजातीचें आनी बलिदान देवाक मानचें ना पूण आपली बोली वरवीं मनशांक तारण मेळटलें आनी मनीस देवाचे वेगेन वेतलो जेजूचें आसलें देवाच्या मंदिरांत एक नवो करार जे करारांत आनी वेगळी न्हय देवाक मानपा सारकी आमी बोली भेटोवन देवाक समाधान करपा सारकी रचना न्हय पूण आमी जेजू वरवीं आमीच जातल्या नवे मंदिर ज्या मंदिरांत देवाचो आत्मो बिराड करतलो आनी देवाच्या आसण्यान आमीच देवाक बोसपा सारकी जिवी मंदिरां जातल्या आनी ही जिवी मंदिरां देखूनच आमची जिविताची चालींत आमी बरें करूंक आनी बरे चाली वरवीं देवाक महिमा आनी वाखाणणी दिवंक पवित्र सभा आमकां ही जबाबदारी दिता आनी जबाबदारी पाडूंक आमकां आपयता पवित्र स्नाना वरवीं आमकां सोगटां जेजूच्या 3 कामांनी वांटो मेळ्ळा कालच्या आयताराच्या शुभ वर्तमानांत आनी पयले वाचपांत आमी हाचे विशीं नियाळ केलो ह्या 3 कामांनी जेजू बरोबर आमी राजा जाल्या जेजू बरोबर आमी याज्ञीक जाल्या आनी जेजू बरोबर आमी प्रवादी जाल्या देखून आमचें काम जबाबदारी
ही राजवटकी चलोवंक आनी राजवटकी चलयता तांकां तीच जबाबदारीन आपलो वावर करूंक सहकारी जावन आमी याज्ञिकांक कशी आमच्या जिविताची भेट आनी बोली देवाक भेटूंक किरीत भाशेन आमी ह्या सेवाधर्मीक रितींनी आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना आमी कृपेन आसूं कृपेच्या जिविताचे चालींतल्यान आमी देवाक मानता तसली जावं आनी आमी आमच्या जिविताचे चालींतल्यान प्रवादी जशें उतर पुरगटून देवाचो वावर करताले तशेंच आमी देवाच्या उतराची गिरेस्तकायेन वाडूंक देवाचें उतर आमकां कशें चलयता आनी शिकयता हें आमी समजूंक आनी हातूंतल्यान आमी बऱ्या उतरा वरवीं मार्गदर्शन दिवंक बरी चाली पाडूंक शिकोवंक ही जण एकल्याक आमकां जबाबदारी आसा आनी ही जबाबदारींतल्यानूच राजकारणाचो वावर करतात तांकांय आमी सहकारी जावन बरी पावलां मारूंक आमी तांकांय आदार दिवंक आनी जे कोण वायटान पडल्यात भ्रश्टाचारान पडल्यात हाका परतून हे असलो वावर करूंक सहकारी जावंक न्ही पूण जिवीत बदलूंक आनी बऱ्यो चाली धरूंक तांचे सवे आमी कोणवाडी जावन हाचो विशय आमकां जागयता आमच्या जिवितांत हे आमी करूंक जाय आमी कशें करतले काय आनी थोड्याच म्हयन्यांनी आमचे भारतांत वेंचणुको जावच्यो आसात ह्या काळांत आमी खऱ्यांनीच देवाची भुरगीं कशीं आमी जिवंक जाय आमी जबाबदारेची नागरिकां कशीं आमी जिवंक जाय जायती फावट आमी कातोलिकां लेगून पास्ट जाल्लीं भिकाऱ्यांकाय ओदीक लाडयेक पडली कशी आमी जियेता आनी जे उमेदवार आसात तांणी जर आमकां दुडू दिनात आमी तांकां मत घालूंक सोदिना भिकाऱ्याकाय ओदीक पास्ट आमची चाल आमी खरे जबाबदारीचे नागरीक कशे आमी कोणा कडच्यानूच पयशे घेवचे न्ही आमी जर वेंचणुकांक बसता आमी कोणाकूच पयशे दिवचे न्ही आमचें मत विकपा सारकें इतलें सवाय न्ही आमचें मत एक आमकां दर्जो दिता एक जबाबदारी दिता ही जबाबदारी आमी जबाबदारीन पाडूंक जाय आमी जर आमची मतां विकता तेन्ना चोर आनी नागोण्यांक विचून काडूंक आमी पयले चोर जाता आमी वेंचणुकां समयार आमी प्रमाणीकपणान जे कोण आमचे पासत वावुरतले जे बरे मनीस तांकां आमी मत दिवया दुसरे सुवातेर जायत्यो वस्तू आमचे राजकरणीक फुडारी आपले जिवितांत सारके पाडिनात धर्मा मदें भेदभाव घालतात जायत्यो वस्तू ज्यो आमचे पासत करूंक जाय आसल्यो त्यो करतात पूण ताचे कांय ओदीक आपलें बरेपण सोदतात आनी उक्तेपणी पत्रांचेर वाचल्या लेगून आमकां मेळटा आनी आमी ह्या असल्या परिस्थितींनी आमी तोंड बंद करून ओगे रावता आज आमच्या गोंयांत कितलेच NGO उपजल्यात जे हे समाजीक ओनीत चलता ताचे विशीं आमकां उजवाड घालूंक आमकां सोंपेपणां दितात जायते फावट निशेध मारूंक ते जमाती घडटात आनी आमी घरा बसून रावता आमी जर ह्या असल्या बऱ्या वावराक तेंको दिना राजकरणीक जबाबदारी आशिल्ल्यांक तांचो वावर समजूंक आमी आदार दिना आमी तांकां चोर म्हणूंक जायनात आमी तांचे बरोबर तितलींच चोरां जालीं कित्याक आमी सोत उलोवंक आनी स्वताचो आवाज उखलूंक आमी ओगी बसता आमची जबाबदारी असले वेळार आमी पाडूंक जाय आनी तिसरे सुवातेर आज जर आमी पॉलिटिशियनांक राजकारणाऱ्यांक आमी जर चोर म्हणटा नागोवणे म्हणटा तांकां चोर आनी नागोवणे आमी केल्यात आनी तांकां चोरूंक आमीच तांकां फोर्स केला आमच्या वाड्यांत टाय ब्रेकर चलता आमी सगळ्या पॉलिटिशियनांशी वेता 50,000 जाय आनी 50,000 जर तूं दिना आमी आनी आमचे सगळे बरोबरचे तुका मत घालचे ना म्हणटूच एक पॉलिटिशियन आमकां 50,000 दिता आमी थंय आमच्या वाड्यांत गांवांत तियात्र हाडटा आमी पॉलिटिशियना विशीं वेता डोनेशन घेवंक आमी कितें करता आमी तांचेशी वेता ते आमकां पयशे खंयचे दितले
तांणी दुडूश आमचे फॅक्टरी घातल्यात आमी जर तांकां मत दिवचें ना म्हूण धमकायता ते आपणाक मत दिवंक आमकां डोनेशन दितात आनी ती डोनेशनां भरूंक चोरूंक लागतात म्हणटच तांकां चोर करता ती आमीच आमी जर तांच्याशी डोनेशनां मागूंक वचना ते चोरूंक शिकचे नात इतलेंच न्ही आमी कडेन अदीक खोलायेन चिंतून एक नेम देखून करूं येतालो आनी नेम म्हळ्यार कोणूय जो खंयचे पॉलिटिकल पार्टीन भितर सरता तो मेंबर जाता तांणी डोनेशनां दिवचीच न्ही असो जो नेम आयलो तेन्ना ह्यो असलें करप्शन जें चलता जाचे विशीं आमी बोबाड करता आमी उलयता हें खूब तरेन बंद जावपाचें आनी हें बंद करूंक आमी वावरूंक जाय आमी जर भिकारीच जातले आमी दुसऱ्यांक बोटां दाखोवंक जायना कित्याक दुसऱ्यांक चोरूंक आमी जबाबदारी आयचो विशय राजकारण्या विशीं आमी नियाळटा तेन्ना आमची जबाबदारी आमी नियाळुया आमी सात्वीक जावुया आनी हो समाज सात्वीक जावन देवाचें राज्य आमचे मदें हाजीर करूंक आमी वावुया सुगडे बी रावुया आमचो वावर आनी आमची चाल सुफोड करूंक देव आमकां आदार दिला देवाचेर पातयेवन आमच्यो गरजो देवा फुड्यांत आमी घालुया आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी सान जुजे वाजा भाशेन खालजीदारपणान राजकारणां म्हणल्यार चलतल्या आनी हेर वायटाचेर आपलो तालो उबारून निशेध मारूंक तांकां कृपा देवा लागीं मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताचे शिकवणे प्रमाणे चलूंक आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरी देख जावं तांकां बोल बापा लागीं मागुया आम्हा समेस्तांनी आमच्या कुटुंबाच्या वांगडा सोवे शेजाऱ्या सोवे आनी आमच्या खाला वावर कोत्तेल्या सोवे अनेक वायट कोत्तात ते सोपूंक आमकां कृपा आनी बोल देवा लागीं मागुया हो आयचो दीस दिवचेच्या लोकसंपर्क साधण्याच्या आनी न्याय सभेच्या वावरा खातीर भेटयला ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद पडून तो फलाभरीत जावचो आनी ह्या वावरांत जबाबदाऱ्याची आसात तांचेर आनी हेरा आदारांचेर सुबा देणी ओडची म्हूण देवा लागीं मागुया बेनावली आल्दोना आनी दामाव मिसांव वारादांतल्या रोमारी घेवन येतोल्या गवळ्या आनी फिरगोसकारांचेर ह्या वारादाच्या गौलीक वावराचेर आनी हांगा आजीर आसलोल्यांचेर सान जुजे वाजाचे मोजतीन भरपूर आशिर्वाद पडचो म्हूण देवा लागीं मागुया बोबोगाळ बापा किरकोळ आमची मागणी मी तुजे फुड्यान दवरल्या कोणवळीन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या वावरांत जबाबदारीची जावं आमच्या देशाचे आनी गांवचे उदरगती पासून वावरूंक तो आमच्या मनांत घाल तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं
उंड्या सोऱ्याची दाना बापाक भेटयतना आमचो सरकार, आमच्या गोंयचो फुडार, आमची गोंयची पोरसां, आमची कुटुंबां आनी हेर सगळे देवाक भेटुया आनी गीत गावया बापाक मानना. मोशा बाबा बुणीनो हे मोच्यानी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाल्यार प्रभूण म्हाका ओ मोगाळ बापा भाग्योन तुझे वाजाच्या आमच्या गोंयच्या दुर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानान तुका आमी भेटयता ते देण्याचेर कोनवडेन तुजो आशीर्वाद घालून आमकां सर्गींचें जेवण खाण करून दी. नितोड काळजांनी देणी भेटोवन आनी जेवण खाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणांनी पुनर्जीवनपणान उक्तापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळसा उबारूया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कार्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजेबाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानानुगुणास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूत आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती परगट्टा. बापा करोस पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची सो तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रुपत. आमी हात जोडून उबे रावचे. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसो समोर गुची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे, तुम्ही सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशा बसत तें वाडवतले. हे म्हज्या उगड्या साकराक. Bavartaco good porgo tuya. Smiaci surowi hodo kadał, a jechaci lepiej dał. Wyklepati tu wojmowanie są, a mi dusze moro Golgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सळवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेची कुळांनी रोगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिच्या पोती सांगाती, भाग्योन धर्म ताणें सर्व काडे तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सांत जुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं, ह्या जेजू सांगाता, ह्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां आमचे बापा मागणे शिकयला आनी देवाचे राज आमचे मदें आजीर करूंक आमकां उलो मारूंक ताणें बोड दिला. आमी जबाबदारीन वावरूंक जावं पंचायतांत, जावं जिल्ला परिशद, जावं आमचे असेंब्लींत, जावं पार्लमेंटांत जबाबदारीचे नागरीक कशे जावंक आनी प्रमाणीकपणान वावरून देवाचे राज आमचे मदें आजीर करूंक जेजूनच शिकयलें मागणें म्हणून देवाचो आदार आमकां आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज सांगते, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळ्ळीत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां दिवा. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां दिवा. दया करून जिवितान सोस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या चडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुदय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दरुदाकडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल
तुमचे सोबी आसूं प्रिती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझ कुडांनी रोगोताम शंगवेता ती आमचेर जोडटी आनी कांसाडी नासा पूण जेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी उपती. ही देवाची शेळी हो तो जेजू जाणें जबाबदारीन आपलो वावर केलो आनी आमकां सोडवून दिली. आमी जबाबदारीन वावरता तेन्ना आमी दुसऱ्यांक बरें करता आनी सोडवणेन वांटून दिता. हो जेजू आमच्या काळजांत येता. ताका शेंग तयार जाल्या ती आमी सुभागी. जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक ल्हानवी काये नाने भक्तीपणान फुडें सरुया. फुडारी दाखयतात ते मांडवळीन कुमन्यांक घेवचो म्हूण आमी विनोदी करता. दुसऱ्या धर्माची कोणीय भाव भयणां आसत जाल्यार कुमन्यांक घेवचो न्हय म्हूण मागता. ह्या वेळार गीत गावया मोगा वांटोवप. Tree, you leave me.
Baruch Yesu, por वर्षाची दिली भेट. प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, सांत जुजेवाजाक मान दिवून यायच्या दिसा सदोसान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडून नवें बोड आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणाचे सुडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वेचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून यात. क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. जुजेवाजाचे नव्यानाचे मागणे. मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दयाळपणाच्या अजापांनी तुझ्या पुत्रांचे बी मनशेच्या काळजांनी ओपले. ताच्या पावलार पावल धरून तुझ्या सेवकाक बागेवन जुजेवाजान पवित्र आत्मेचे स्फूर्तीन आनी आकारमरीच्या आश्रयाखाल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलोवन भाग्यवंतपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्ता आनी ताचेच मजतीन आमकां उपकार फावो जावं म्हूण मागता. पगीस रावून एक गोरजां खातीर मागचें. हे मागणे आमी करता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. पिडेस्तां खातीर केलीत मागणे. सर्गीच्या बापा, पातकाक, दुखीक, पिडेक आनी वर्सण्याक सांपडलेल्या थंय तुजें काळीज कितलें मधुर तें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवकाक बागेवन जुजेवाजान आपल्या जिवितान आनी मरणान जिन्सवार अजापां करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवन हजारांनी पवित्र सभेच्या गोपान घडोवन हाडली. तर त्याचे विनवणेन तुजेर आमचो वावार्थ वाडय. आमी तुज्या मोगाचे नीज गोवाय जावं निर्मेन आनी हेच नदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फावो कर. पगीस रावून एकेरीत गुरसां खातीर मागचें. जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना सांत जुजेवाजा भाशेन वायटाचेर झुजतले निराधीक नमने जावंक वावरुया. गीत गावया. जुजेवाजा आमच्या बाबा.
साक्षी दिवं जेजू आभार पोसू उर्बेपोन आमकां सांगून सुसेवाचा आमच्या भावा तुझे पासून आगावयला बाबा जेजू पवित्र आत्म्या आगावयला सस्ता सस्ता सुसेवाचा आमच्या भावा तुझे पासून आगावयला बाबा जेजू पवित्र आत्म्या आगावयला